चे राज लागी पावला. तुमची कर्तुबा पयस खोरात. गोर गोर पयस खोरात आणि स्वर्गीचे राज लागी पावला. तुमची मोना बोदलात. कित्याक स्वर्गीचे राज येवचे जाला. तो कितें म्हणटा गो? जिवीत बदलात आणि तो तशें कित्याक म्हणटा? आगो तो आमचें मन बदलूंक सोदता. आता तो कितें म्हणटा ते आमकां कित्याक आयकोंक जाय? आमकां कित्याक पडना? तो आनी कितें सांगता गो? जिवीत बदलात? हांव आनी म्हजें जिवीत कित्याक बदलतलें? हांव तो गरिबांक दान दिता. म्हाका जाय तेन्ना रोजार करता. टायम मेळटा तेन्ना. म्हजे लागीं तो सगळेंच आसा. जाल्यार हांव तो सारकेंच हॅपी. हांव जिवीत कित्याक बदलूं? राखेल, देवाक तुझे काळीज जाय, तुझी ग्रेस काय नाका. तुझे जिवीत तू देवाक मानता तसले करूंक जाय. तुझे गोड आसा ते तू बदल आणि तुझे जिवीत देवाक पेटय. हांवें केन्नाच दुसऱ्याचें चिंतूंक ना. सदांच आपल्याचें चिंतलां. म्हाकाय म्हजें जिवीत बदलूंक जाय. पूण आतां चड वेळ जालो. म्हाका म्हजें जिवीत बदलूंक जातलें? म्हाका देवाचें बोगसणे आसतलें? राखेल, आमचो देव मोगाळ आणि तुवें केदी व्हडली चूक केली पासून जाल्यार तुवें तुज्या काळजांसान बोगसणे मागल्यार देव तुका रावता तुझे तेच्या बेगेन घेवंक. ताका लागून तूं तुझे जिवीत बदल आणि तुज्या जिवाचो मोग कोत्ता तसो तूं पेल्याचोय कर. जॉन हांवें टॅक्स वसूल जाय. हांवें लोकांक फटयला. सदांच सुबेज पयशे काडल्या. म्हाका म्हाजेच लॉस दिसता. म्हाका म्हजें जिवीत बदलूंक जाय. जे परी हांवें लोकांक नाडला देव म्हाका कसो बक्षितलो? तोंडानूच उलयल्यार जायना, पूण तुवें तुज्या कर्तुबांनी दाखोवंक जाय. जे कोणाचे तुवें नागयला, कोणाचे पयशे घेतल्या दोबरात, ताचे सगळ्यांचे पयशे परतून दी आणि तुझे मन जिवीत बदल. होय, खरेंच म्हाका म्हजें जिवीत बदलूंक जाय. ह्या संवसारांत म्हाका एक बरो आनी देव भिरांतीचो मनीस जावंक जाय. जिवीत बदलोवप म्हणजे खरेंच बरी करणी. जिवीत बदलात आणि आणि तुमचो